म्हाका ज्येश्ठांदू, आमी ह्या आयताराक पोवीस सातोड्यांत भितर सोदतात आनी ह्या आयताराक आमकां जेजूच्या कोश्टांची, मरणाची आनी पुनर्जीवनपणाची इतिहास आमकां आयच्या आयताराक आयकूंक मेवता। आनी हें जावन आसाय आमची मुखी भावार्थाची बुन्याद। म्हणटच ह्या पोवीस सातोड्यांत आमी भितर सोदतना ल्हानशी लोक आमच्या जिविताचेर आनी जेजूच्या जिविताचेर मारतना आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता। इसायास प्रवादी आमकां म्हणटा, एका साद्या कश्टावताल्याच्या चाकराची खबर आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत कळीत केल्ली आसा। आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां सांत पावलो म्हणटा, जेजू धनी जावनूय देव जावनूय आमचे पासत आपले कोश्ट ताणें सोंसले। आनी आयचें शुभ वर्तमान आमकां कोस जेजूच्या कोश्टां, मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो इतिहास आमच्या कानार सादयता। म्हणटच आयच्या दिसाक ह्याच इतिहासाचेर लक्ष घालतना आमच्या जिविताचें म्हत्व सोदतना होच विशय फुडें वतना ल्हानशी गोष्ट तुमच्या कानार सादोवंक सोदतां। एक फावटूय एक ल्हान भुरग्याक कुटुंबाक जिवीत जियेतना ताकाय कॅन्सर जालोलो आनी दोतोरानूय सांगलें तुमच्या भुरग्याक कॅन्सर जाला आनी थोडोच तेंप थोडोच म्हयने तो घडये आपलें जिवीत सादतलो। आनी तेन्नाचूय ताचे आवय बापूय चिंतलें ताका कॅन्सर जाला म्हणटच थोडेच म्हयने तो आमच्या सांगाताक सादतलो म्हणटच आमी ताका सदांच खुशाल दवरुया। आनी दोगांय आवय बापूय एकठांय जालीं आनी ह्या ल्हानशा भुरग्याकूय खूब मोग दिवंक ती सोदतालीं आनी खूब मोग ताणें दिलो। पूण एका दिसा कशें जालें, हो ल्हानसो भुरगो ह्या बापायच्या वेंगेंत आयलो आनी म्हणूंक लागलो, तुवें म्हजो खूब मोग केला आनी खूब मोग तूं म्हाका दिता, पूण म्हाका मरूंक खूब भिरांत दिसता। आनी तेन्नाचूय ह्या बापायन ह्या आपल्या भुरग्याक म्हणलें, तूं म्हज्या वेगेंत आसा आनी हांव तुका खूब मोग दिता जाल्यार फुडें जेन्ना तूं मरतलो तेन्ना हो बापूय, सर्गीचो बापूय कितलो तुजो मोग करता तो ताणें खुर्सार आपल्या पुता सवें दाखोवन दिला। हांव तर संवसारी बापूय जावन इतलो तुजो मोग करूंक शकता जाल्यार तो आमचो सर्गीचो बापूय कितलो तुजो मोग करूंक शकता। आनी तेन्नाचूय ह्या भुरग्याक कळ्ळें, संवसारांत आसलेलो मनीस आपलो इतलो मोग करूंक शकता जाल्यार सर्गीचो बापूय आपलो कितलो मोग करूंक शकता। तेन्नाचूय ह्या ल्हानशा भुरग्यान बापायक म्हणलें, डॅडी हांव आतां संवसार सोडूंक राजी आसा, कित्याक हांव जाणा सर्गीचो बापूय अदिकूय म्हजो मोग करता। हय म्हज्या भाव भयणींनो, आयच्या दिसाक हो इतिहास आमी आयकतना आमकां दर एकल्याक एकूच सोत उक्तें केल्लें आसा, तें म्हणल्यार आमची सणवण जोडून घेतना जायते घडये देवाक रस्ते आसलेले, पूण ताणें पयलो रस्तो विचून काडलो आमची सणवण जोडूंक, ती म्हणल्यार आपल्याच पुताक कोश्ट मरण सोंसूंक ताणें ह्या संवसारांत धाडलो। आनी म्हाका दिसता आमचें मुळावें सोत म्हणल्यार देवान आमचो कितलो मोग करता तो आपल्याच पुता वरवीं आमकां दर एकल्याक ही सणवण जोडून ताणें घेतली। हें जावन आसा पयलें सोत आयच्या ह्या पोवीस सातोड्यांत म्हाका आनी तुमकां उक्तें जाता। म्हणटच मानून घेवया जेजूच्या कोश्टां, मरणां आनी पुनर्जीवनपणा उद्देशी म्हाका आनी तुमकां जेजून सडवण जोडून घेतिल्ली आसा। दुसरी वस्त ह्या आयताराक आमकां सगल्यांक फावो जाता, ती म्हणल्यार आमकां भाव भयणींनो जेजूच्या कोश्टांचेर नदर मारून जे आमचे कोश्ट दर दिसाक दर घडयेक आमकां फुडो करूंक पडटात, घडये आमकां सामना करूंक पडटात, तांकां भाव भयणींनो आमचो जेजू आमचें मार्गदर्शन आनी आमकां नमुनो जाल्लो आसा। ही जावन आसा दुसरी वस्त पोवीस सातोड्यांत आमकां फावो केल्ली आसा। म्हणटच ही दुसरी वस्त आमच्या जिवितांत घालुया। जेन्ना आमकां कोश्ट निमाणे येतात तेन्ना आमी देवाक शिणूक न्हय,
पूण जेजूच्या कोश्टांचेर लक्ष घालून आमच्या जिविताची आव्हानां आमच्या जिविताचे दुमाळे तांचे सामना करूंक आमकां कृपान बोड मागुया। आयच्या दिसाक तिसरी आनी निमाणी वस्त ती म्हणल्यार जेजू देवाचो एकलोच पूत जावन ह्या संवसारांत आयलो। ही कोश्टांची वाट ताणें तांकली आनी आमकां सणवण ताणें जोडून घेतली। म्हणटोच आमी भाव भयणीनो, देवान आमकां दाखयलां आपल्या एकल्याच पुताक संवसारांत धाडून आमचो दर एकल्याचो कितलो मोग तो करता। ही मोगाची कोरणी दाखोवंक ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो हें आमकां आयच्या इतिहासान कळीत जाता। म्हणटोच तिसरी वस्त आमी सोत मानुया। देवान आपल्या एकल्याच पुताक संवसारांत धाडून मोगाची कोरणी म्हज्यान तुमचे सवें दाखयल्या ती मानून घेवया। म्हणटोच हो आयचो इतिहास आमकां एकूच सांगता, एकूच सोत कळीत कोत्ता, तें म्हणल्यार जेजू वरवीं आमकां ही मोगाची कोरणी दाखयली। जेजू वरवीं आमच्या जिविताचे कोश्ट दुमाडे जे आसात ते आमकां सामना करूंक आमकां ताणें आदार केलो आनी हीच मोगाची कोरणी आमच्या जिवितांत ताणें दाखोवन दिली। म्हणटोच मागुया हे पवित्र सातोड्यान आमी भितर सरतना आमकां दर एकल्याक हीच कृपा आनी होच जेजूचो इतिहास आमच्या कानार सादतना, आमच्या काळजान रिगतना आमच्या कोश्टां दुमाड्यांक आमी सामना करूंक आनी सदांच जेजूच्या मोगाची कोरणी आमच्या जिवितांत मानून घेवन आनी आमचें जिवीत क्रिस्ती जिवीत बरें जिवीत जिवंक आनी सणवण मानून घेवंक आमकां धीर आनी बळ ह्या आयताराक आमी मागुया।